साधुणवा कमान कुंटून केसांक तुझ्या माळूक चिंतला तरंगाचे कांकण विंचून हाताक तुझ्या नेसूंक चिंतला दोवाथ्या मोतीं गुंतून पायांक पायजण सोभोंक चिंतला जगलाण्याची सुता ओढून आंगाक अंगले शिवूंक चिंतला पावसा धुणवा कमान कुंटून केसांक तुझ्या माळूंक चिंतला सावली सोधून येशी तर तूं माडाटकेर हांवें चडून खुब्यारच मोडला वळून पासवो माटो व्रोसूंक चिंतला वाटेर चलोन येशी तर तूं तणा मांद्री सोडून पावसा धुणवा कमान कुंटून केसांक तुझ्या माळूंक चिंतला मेळूंक म्हाका येशी तर तूं कापसाची रास धरणीर शिंपून खुपा मदल्या संदरावरी स्वागत तुका मागोंक चिंतला भोवोंक म्हणून येशी तर तूं शेतां मेरेन भोंवडा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोनिया जेजू. आज ऑक्टोबराची 2 तारीख गांधी जयंती दिसा आमचो जितन लग्नात एकवटूंक वता. तशें आवय बापाय सांगता मेळोन भावा सांगता मेळोन जायती तयारी ताणें केल्या. लौकीक तशें आत्मीक तयारी सगळें तो आज लग्ना सक्रामेंत जविटा संगी जोडूंक आयतो जाला. ह्या न्हवऱ्याचेर तशें आवय बापायचेर भावाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. लग्ना सक्रामेंट ताणें मोगान आनी संतोशान जविटा संगी जोडूंक जाय जाल्लो आदार पवित्र आत्म्याचें बळ घटाय ताका लागून संतोशान आनी मोगान तांणी हो सक्रामेंट स्विकार करूंक आनी तो जियोंक आज पवित्र युकारिस्त मारिपा जाय जाल्लें बळ ताका लागून ताका तशें आवय बापायक भावाक तुजें आशिर्वाद दिवन तशें आमकां कुटुंबादारांक रेगल्याक तुजें आशिर्वाद दिवन आमकां तूं सांबाळ. हे लग्ना कार्याक आमी सगळ्यांनी मेळोन सोबोवंक जाय जाल्लो आदार आमकां लागून सो जियेताय न्हू राज करताय ससनाच्या ससनाक सर्वदूतार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांच रावो. आमेन.
मोगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे हांव तुजें नेम तुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें मोरये म्हज्या मोगाळी माये दिसपट्ट्या ह्या म्हज्या जिवनान आदार तुजो नासता ह्या संवसारान नाही कांयच हांव मोरये म्हज्या वावरान उजवाडांनी नांदला भुयशीकपान दिसपट्ट्या ह्या म्हज्या जिवनान आदार तुजो नासता ह्या संवसारान नाही कांयच हांव मोरये म्हज्या वावरान उजवाडांनी नांदला भुयशीकपान मोरये म्हजे मोगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे हांव तुजें नेम तुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें मोरये म्हज्या मोगाळी माये सूर्याची किरणां मोगा परजळीतात एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंजपडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीतात एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंजपडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना देवान रस्ताना तुका रसले मोगा म्हजेंच म्हणून आनी रसलो म्हाका तुजोच म्हणून देवान निर्मिल्ले निर्मणे आमी तुटोंक सकचे ना रसला मोगा तुका भरमोजी काडून देवान रस्ताना तुका रसलो मोगा म्हजोच म्हणून
जिंकला धन्य देवाकर गांधीवन उतराची ती मोदी घालून लग्ना बांधात एकवट जाऊया मागड्याचे बेसाव घेवन विघ्ना अंधाराचेर झुजून मोगा मेळटा सांग जियेया मोगये सगळो संसार आमचे सोवे आसा अंतराळात सोबच्या तारा सोवे संद्रेन पोळे उल्हास येता सूर्यो आनी दर्यो मेळून मोगलारा लोळयताना उल्हास घेतलो देखच्या दोळ्या हांव आनी तूं मोगा लग्ना बांधात एक करताना संतोष भरतो देखच्या जणा मोरी माई फूट माचेरांनी हांगासर तिच्या पांयां घालून लग्न बेस तुमी जोडता नुस्तें तेंच्या तयारी तुमी केल्या संतोष असो दीस तुमचो कित्याक म्हळ्यार आमी सुमेस याद जाता आनी तुमचे कुटुंबाची तुमच्या बरोबर मागता आनी दोन संक्रांत तुमी घेतात एक दिसाचें बलिदान जेजू तुमच्या सो एक करता आनी तुमचो जो एक वोट तो थींग करता हे एक बुडासन दवरता तितून घडीत आनी ह्या संदर्भात खूब सभा तुमचे सोय आसा आनी तुमच्या बरोबर मागता तुमी सुरू केल्लें हें नवे जिविताचें मेळ तो देव सुरक्षीत राखोवं म्हणून आमी सगळीं तुमच्या बरोबर मागता तुमी तुमच्या बरोबर एकामेका पासून तुमची फुडली सोड योजना आशा एक मागण्यान देवाक भेटया देवाचें उतर आयकून सकाळचे एक वटून नवें जिवीत तुमचें बंधन जावं म्हणून तुमकां आमी बरें मागता आनी ह्या संभ्रमाक तुमकां मोगान स्वागत करता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाच्या हवीन आणि जविता आज तुमचो दीस नेंगी येदोळ येवंक ना आनी येवचो ना तसलो भाग्यवंत पवित्र व्हडा संतोषाचो मोगाचो दीस आज तुमच्या आवय बापाय सोवे ह्या देव मंदिरांत आम्हा सर्व बराबर तुमी आयल्यात तुमकां दोगांयकी ह्या मिसाक साक्रामेंट घेवच्याक दोडतो साक्रामेंट मिसांत लग्नाचो साक्रामेंट तुमी जोडतात दोन उद्देश आज तुमच्या दोळ्या मुखार आज आनी सदांय दवरा तुमी लग्नांत एकवटात पयले एकामेका समूह करूंक दुसरे देवाच्या रचनेच्या कामांत वांटेली जावंक भुरगीं बाळां तुमचे मरिफात देव दितलो देखून हो दोडतो उद्देश धरून हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां सामी तयार करया सोम्या मुखार आमचे उणेपण वळखून सांगता मागया हांव पातकी सर्पदोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो झगड्या विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध
त्या बसत बगे सदां संकवार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात प्रार्थना मागता. सर्वपदोदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. ह्या वकले नवऱ्या बसत मौनपणी मागया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकून घे. हॉविन आनी जविटा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कृपेचो पावस घाल. तुज्या वेदी मुखार ती आज लग्नांत एकवटतात तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता मरिफात तो खरो देव तुजी सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. देवान म्हळें, आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी रचोया. दर्याच्या मासलेचेर, अंतरळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर रानवट मनशांचेर आनी धरणेर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवंक. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी
पृथ्वीचेर जियेतल्या सर म्हण जातीचेर अधिकार चलया. देवान आपलें केलें तें सगळें देखलें, तें ताका बरें दिसलें. देवाचें उतर हें. Servespo
तुमचे सोबे आसो. जुवान परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्था. महिमा तुका येसुया. तो जेजून सांग म्हणे हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडा हांव तुमकां साखर म्हणना, कित्याक साखराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा थावन हांवें आयकल्लें सत्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दीत जाय, उरचें तसलें फळ दीत जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. देवाचें उतर वाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दही मोगाच्या हरवीन जोविटा म्हज्या बाबा भयणीनो, सोम्या सारको विस्वासी मोग आनी ताची कृपा हे आसल्यार लग्न फळां बरी जाता. सोम्याचो विस्वासी मोग आनी ताच्या कृपे सांगाता लग्ना बेस फळां बरी जाता. मोगाच्या हरवीन आनी जोविटा सोबीत दिसतात. तुमी सोबीत बायल्यान मात्र न्हय, भितरले आनी सोबीतच. आज तुमचो लग्ना दीस आचरण करच्या ह्या संदर्भार तुमचे बरीच सोबीत एक जोडें, नवें जोडें, लग्ना जोडें आसलें. 1 म्हयनो सांगता जियेलीं ती. नवेंच जोडें, सोबीत जोडें, 1 म्हयनो सांगता जियेलीं. उपरांत व्हंकल म्हणटा आमी 1 म्हयनो जियेल्या नाय गे. बरें, मुखार आमी जियोंक आसा, जीणभर जियोंक आसा. त्या देखून कुशेन, संतोशान, समाधानेन जिये जैतर आमचें थंय उणेपण आसूं नजो. त्या देखून फाल्यां सकाळीं ब्रेकफास्ट जाल्ल्या उपरांत आमी दोगांय एका पेपरान बरोवन हाडया. तुवें 1 म्हयन्यांत म्हजें थंय कितें उणेपण आसलें तुवें बरोवन हाडीत जाय. तें व्हंकल म्हणटा न्हवऱ्याक म्हणटा म्हजे विशयान कितें तुका सांगूंक आसा, कितें उणेपण म्हूण भोगलां तें तूं बरय आनी तुजे विशयान हांव बरयतां. जायत म्हणाले. एग्री. तो न्हवरो तितलो समाधानान एग्री जावना, पूण ओके म्हणालो तो. दुसरे दीस आयलो, ब्रेकफास्ट जालें खोडलें. व्हंकल म्हणाले या आतां शार करया. दोगी जाणां शार करया म्हणाले. तूं पयलें कर म्हणाले व्हंकल. ना तूं पयलें कर म्हणालो तो. जायत म्हणालें. पेपर काडले आनी वाचूंक सुरू केलें. एक वाचूंक सुरू केलें. कितें ताणें 1 म्हयन्यांत हांव ताच्या न्हवऱ्याक हांव कितें नेगेटीव आसात तातूंत ल्हान सुखी ताणें बरोवन घाल्यात. एक्की सोडूनात. आयकलें आनी हाका एक म्हाजें तोंड ल्हान जालें. इल्लें बेजार भोगलें. दोळ्यांतली 1-2 दुकांय सकयल पडलीं. ताचें मुख धोलें. आतां तूं सांग म्हणालो. आतां तूं सांग व्हंकल म्हणाली.
आनी बोल्सांतलें पेपर काडलें वाचूंक कितें आसा ताणें कांयच बरोवना आनी तो म्हणलो आय हॅव नथींग टू से म्हाका कितेंच सांगूंक ना म्हाका आय एक्सेप्ट एज यू आर आसा तशें हांव तुका स्विकार करता. व्हंकलेक दुखलें इल्लेशें. कित्याक दुखलें? ताणें नेगेटीव सांगलें. हर एक संगती ल्हान सुखी बरयल्लें. वो म्हणलो ना म्हाका कांयच सांगूंक ना, तूं कशें आसाय तशें हांव स्विकार करता. म्हाका न्हू भोव अपुरबायचो संदेशांत तूं आसा. आमी सडाव जावन बरें आसलें स्विकार करूंक आमकां कांय कस जायना न्ही गे. आमचें थंय बरें आसल्यार कोणी स्विकार करता, पूण उणेपण आसल्यार नेगेटीव नकारात्मक संगती आसल्यार स्विकार करूंक जाताय? करूंक जाय. लग्नां जिवीत यशस्वी जाय तर दोन्ही स्विकार करूंक जाय. पूण बरें आसलें स्विकार करूंक जाय, नेगेटीव आसलें आमी मोगान तिदवूंक जाय. पळय मू सारकें गे, मोगान तिदवूंक जाय. आनी मोगाक आसा सकत इतली गी खंयच्याकी ना. तसली सकत खंयच्याकी ना. मोगाक आसा सकत, उरल्याक ना. कित्याक? मोग थंय तावन आयिल्लो, मोग सर्गीन तावन आयिल्लो, मोग देवा तावन आयिल्लो. तो मोग जर तर आमी नियाळटा, आमी जियेता, ताका सकत आसा. तो आसल्यार तुटोना बांद. कसलो बांदी? तो तुटोना. प्रत्येक जाण तुमचो लग्ना बांद तुटोना. घट्ट रावता तो, घट्ट उरता तो. हाच्या पयले मासाप आयकलें? पयले मासाप आयकलां माझ? आज म्हळ्यार संतोशाचो दीस सांगाता तुमकां हाडिल्लें तुमकां त्या देवान कितें आसा. पयले वाचपात उत्पत्ती पुस्तकांत देवान मनशाक रचलो, ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो करून रचलो आनी तांकां दोगांक दादल्याक आनी स्त्रियेक सांगाता हाडलें. आज तुमकां सांगाता हाडलां. दुसरो मेळोवना गो तुका? कसले निर्मणे निंगे. कितले आतां चेडवां कितलीं आसात हांगा विटलांत. चेडवां ना ते चेडवां मस्त आसा बरो, पूण तांकां देवान आज सांगाता हाडलां. देवान तुमकां निर्मिलां. हरमन तुका जविटा हरमन तुमकां देवान सांगाता हाडिल्लें. आज कोणेय न्ही. हें चिंतूंक जाय. आज सांगाता तुमकां घालां. आज थंयसर आदाम आनी येवेक देवान रचलें आनी तांकां सांगाता हाडलें. कसलें योजन पळया. देवाचें योजन विशेश जावन आसा. आनी हांचे मुखांत्र ताचे रचनेचें योजन मनशाच्या हातीन ताणें घालें. तें मिसांव आज तें तुमकां फावोस जालां. तेंच मिसांव, दुसरें मिसांव न्हय. तें देवाचें मिसांव तुमच्या हातांत आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलें. थंयसर दुसऱ्या वाचपांत हांवें बुडल सांगलें. सांत पाऊल एक उतार सांगता कोलोसेकारांक बरोवन. तो म्हणटा एकामेका सोसून व्हरा. हांवें बुडल एक इन्सिडेंट सांगलें मू दोगां जाणां. त्या व्हंकलेक इल्लेशें नेगेटीव सोसून व्हरोंक जावना आसता. सांत पाऊल कितें म्हणटा? दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेका दुरसोंक कारण आसा तरी आसना गे. कारण आसा बरें आसतात आमकां. आमची सांगाता जियेत आसतना एका कुटुंबांत सांगाता जियेत आसतना कारण आसा बरें आसतात. म्हजें चिंतप, म्हजें व्यक्तित्व, ताचें व्यक्तित्व आसचें ना. इल्लेशें मेकळें आसूं पुरो. सांत पाऊल म्हणटा दुसरोंक कारण आसल्यार बोक्सिया सोसून व्हरा. एकामेका आदारसून सुदारसून व्हरा म्हणटा. भोव अपुरबायचो संदेश कोलोसेकारांक सांत पाऊल दिता. आयच्या
वांजलांत कितें आयकलें? जेजू कितें म्हणटा? आपणाच्या शिसांक जेजू म्हणटा, कितें म्हणटा? हांवें तुमचो मोग केला तशें एकामेकाचो मोग करा. इश्टा भाशेन तुमी म्हजे इश्ट म्हणले भाशेन हांवें तुमकां तुमचो मोग केला. ताणें सांगचें आसा एका इश्टा पासत मोग करचो. तो मोग जिवूस दिल्लो मोग, त्यागाचो मोग, सॅक्रिफिसाचो मोग, तो व्हरतो मोग जावन आसा. तो असलो मोग हांवें तुमचो केला आनी तुमी एकामेकाचो मोग करा. मोगाच्यानो पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता देव विस्वासी रावलो, ताचो विस्वासी मोग जावन आसा. तो सोंसणाक बाळसो तसलो मोग जावन आसा. आमी पोरण्या सोल्ल्यांत पळयता इस्रायल परजा आनी सर्वेस्पर देव. इस्रायल परजेक सर्वेस्पर देवाची पतीन म्हणून सांगून वर्णिला पोरण्या सोल्ल्यांत किर्तनांनी आनी पुरा. कित्याक म्हळ्यार देवान त्या इस्रायल परजाचो इतलो मोग केलो. एक पतीनेचो कसो मोग करता तशें देवान इस्रायल परजेचो मोग केलो. पूण इस्रायल परजा साबार पोटी सर्वेस्पर देवाक ताणें सोडलें आसा, सांडल्लें आसा, अन्य देवाक आराधन केल्लें आसा. पूण देव ते देवाचो मोग करिना तरी, दुसऱ्या देवाक मोग केलो तरी देव विस्वासी रावलो. ताच्या बसावण्याक विस्वासी रावलो तो. आनी नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता जेजू क्रिस्त इगर्ज मातेचे मास्ताक जावन आसा. इगर्ज माता जेजूची पतीन म्हूण सांगून वर्णिला. आनी जेजूने तो सलोसो मोग केलो. साबार जाणांनी जेजूक नेगारले, फाटलाव करतल्यांनी थोडे पटी जेजूचो खरो मोग करूंक ना. तरी जेजू ताच्या बसावण्यांक, ताच्या मोगाक फाटीं सरलो ना. ताचो मोग वर्तो जावन आसा. आज तुमकां 4 विशय सांगता. तुमचो मोग, तुमचो लग्नाभेस यशस्वी, फळां भरीत, संतोष भरीत, समाधानाचें जाय तर 4 संगती मतीन दवरीत जाय. एक पयलें जावन आसा कन्नडांत अशें आसा, ಎತ್ತರದಲ್ಲಿದ್ದೇನೆಂದು ಬೀಗಬೇಡ, ನಕ್ಷತ್ರಗಳು ಕೆಳಗೆ ಉರುಳುವುದನ್ನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ. अर्थ जालें तुमकां? नखेत्र कितें आसता? वयर आसता. पूण तो कवी म्हणटा ಎತ್ತರದಲ್ಲಿದ್ದೇನೆಂದು ಬೀಗಬೇಡ, ಹಂಕಾರ नाका तुका. हांवच वयर आसा नाका. नखेत्रां सकयल पडलेली हांवें पळयल्यांत. हंकारी सकयल पडटा. आपुणूच श्रेष्ठ, आपुणूच उत्तम, आपुणूच नाका. काजारी जिबितांत आमी समान. पळय मू, समान. कोण उंच न्हय, कोण सकला न्हय, दोगांय समान. तें चिंताप आसूंक जाय. दुसरें, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಆಳವಾದ ಪಾಂಡಿತ್ಯವಿದೆವೆಂದು ಗರ್ವಿಸಬೇಡ. ಬತ್ತುವ ಸಮುದ್ರವನ್ನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ. दर्यो कितलो गूंड आसा कळीत ना. पूण तो दर्यो तितलो गूंड आसल्यार सुकुल्लो आसा, सुकता असलें. म्हळ्यार चिंताप कितें? हांवच बुद्वंत, हांवच शिकपी, डिग्री वयर डिग्री गरजेचें नाय. काजारी बेसांत आमी दोगांय बुद्वंत. तूं एका विशयेंत बुद्वंत जावंक पुरो, जोविता आनी एक विशयेंत बुद्वंत जावंक पुरो. हरवीन बुद्वंत काय आसूंक पुरो, शिकप मस्त आसूंक पुरो. आसूं दी. तुकाय शिकप आसा, ताकाय शिकप आसा. तुज्यागी चड म्हाका हांव जाणा, म्हज्यागी चड तूं जाणा, तसलें तर्क नाका. आमी बुद्वंतूच, एक ना एक संगतीत बुद्वंत. हें मतीन सदांच आसूंक जाय. आनी तिसरें जावन आसा, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸೌಂದರ್ಯವಿದೆ ಎಂದು ಬೀಗ ಹಿಗ್ಗಬೇಡ. ಮೊನಾಲಿಸ ಮಣ್ಣಾದದ್ದನ್ನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ. कूडू सोबीत, दोगांय सोबीत आसात. पळया तुमी, कोण सोडीत सोबीत, कोण सोडीत सोबीत.
करेक्ट, यू आर राईट. दोघांय सोबीत आम्ही हरी एकली सोबीत आम्ही देवान दिल्ली सोबा आहे. थोडी काळी आसूं पुरो, थोडी गोरी आसूं पुरो, थोडी पुटपुटीत आसूं पुरो, आनी कितें सोबाय हरी एकल्याक आसा. देवान दिल्ली तुजी सोबाय वर्णोंक जाय. सोबाय शाश्वत गी ना न्ही. हांगासर मोनालिसा एक स्त्री असली गी तिची सोबाय कितें वर्णिल्या, पूण ती माती जावन गेली. हरी एकल्याक वचोंक आसा. सगळ्यांची सोबाय उरोना. आज असली सोबाय फाल्यां आसची ना. पूण आमी आंतरीक रितीची सोबाय सोदून काडूंक जाय. व्यक्तित्वाची सोबाय सोदून काडूंक जाय. ती सोबाय शाश्वत आमची. एकामेका आमी सोबीतच आनी आमी ती सोबाया विशयींत आमी उलोवंक नजो. तूंय सोबीत तोय सोबीत, दोगांय सोबीत. ते देवाचे रचने जावन आसा. आनी निमाणे जावन आसा. ಎಲ್ಲವನ್ನು ಗೆದ್ದುಕೊಂಡು ಅಲೆಕ್ಸಾಂಡರ್ ನನ್ನು ನೋಡಬೇಡ. ಎಲ್ಲವನ್ನು ಗೆದ್ದುಕೊಂಡೆನೆಂದು ಅಲೆಕ್ಸಾಂಡರ್ ನನ್ನು ನೋಡಬೇಡ. ಕಡೆಗೆ ಅವನು ಏನೂ ಒಯ್ಯುವುದಿಲ್ಲ ಅನ್ನುವುದನ್ನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ. ಅಲೆಕ್ಸಾಂಡರ್ रायाची कथा ಗೊತ್ತಾ ಉಂಟು तुमका? बळिश्ट रायचो, बळिश्ट राय. हांव सगळो संवसार हांव जिखतलो म्हूण ताचें चिंतप आसलें. आनी मरता आसतना म्हजे हात भायर दवरा, पेटे जावन भायर दवरा. हांवें हाडलें कांय ना, हांवें गळसिल्लें कांय ना, हांवें व्हरचें कांय ना म्हणलो तो. आसल्ल्यान तृप्ती जावंक पुरो. ग्रेस्त काय आसूं पुरो, या दुबळी काय आसूं पुरो, कितें आसूं पुरो, आसल्ल्यांत तृप्ती बगूंक आमी शिकोवंक जाय. हे 4 संगती मतीन दवरया. आनी हाच्या सांगाता उडास्तवरा खाणा शारांत जेजून अजाप केलें. जेजूची कृपा थंयसर उणी आसली. आनी जेजूचें हजरपण जेन्ना तुमच्या जिवितांत आसा, तुमचें लग्न जिवीत सुफळ बरी जातलें. मागणें रजार चुकयनाकात. जिवितांत मागण्याक प्रमुख स्थान मान वेळ दिया. कितलेंय आसूं. आजकाल वेळ आसना. थोडे पटी व्हंकलेक एक वेळ काम आसो जाल्यार न्हवऱ्याक आनी एक वेळ आसता. सांगाता मागणें करूंक मेळना. पूण उडास्तवरा आल्तारी मुखार दिंबी घालना. मागणें करूंक विसरनाकात. बेसांवां तुमकां फावो जातली. लग्न जिवीत सुफळ जातलें. जेजूचो मोग विस्वासपण तुमचे थंय सदांच आसूं आनी तुमचें जिवीत तस्सू स्वामी जेजू क्रिस्त बेसांवांनी बरो म्हूण सांगून मागता. मोगाच्या होबीन आनी जोबिता पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिराक आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरी संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. होबीन आनी जोबिता कोणेच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगासर आयल्यात. हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेका सोमोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं भुरगीं बळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव अरविंद तुका जेविता म्हजी पत्नी म्हणून घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिड्यान तशें भलायकेंत
तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जोविता तुका अरवीन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजूर एकामेका दिल्या ती कपलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिला ते मनीस मोडिनाये. ह्यो मुदयो आनी हे भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. जेविटा म्हज्या मोगाच्या आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. अरवीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ओबीन आनी जोविता हे दोळस लग्नाभ्यासांत एकवटल्यांच तांच्या लग्नाभ्यासाक जाय जाल्ले बळ धैर्य घटाय देव लाभों दे म्हणून आमच्या मागण्या मरिफात देवाक आमी उलो मारया. मोगळा बापा आमच्या पापा साहेबाक बीस साहेबाक आनी आख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव पजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागता हांव. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. ह्या लग्नात एकठांय जालेल्या हरवीन आनी जोविटा हांचेर काननागरांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाच्यो तुटून आसलेल्या गांठीन तो बांदूं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. क्रिस्ताचे सेवस्काय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. सगळ्या क्रिस्ती कुटुंबान बावर्ताची मागण्याची आनी आपणाकूच विसरून पेल्यांचो मोग करतेली परजलीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. अरवीन आनी जोविटा स्वताच्या नितीच्या मेटांनी सलाह मोगाची आनी समाधानाची जिणेन परजळू आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या ओकल्या नेवऱ्यांच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेध सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावून आनी माया मोगान जिवन म्हूण मागता. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. लग्ना सोबेस जोडुल्ल्या सोरू काजारी जोड्या बसत मागया. मोगाळ सर्गींच्या बापा हॉबीन आनी जोविटा ह्या तुज्या भुरग्यांक पोती पोतीन जावन तुवें विसलाय आनी आज येदोळसो लग्नाचो साक्रामेंट तांणी जोडला. तांच्या दोगांयच्या देण्या बसत आमी तुका अर्गां दिता आसतना तुजी दराळ बेसांवां तांचेर तूं वत. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन आज ताणें दिल्ली ती भास तांच्या सगळ्या जिवितांत तांणी पाळूंक जाय जालो आदार पवित्र आत्म्याचें बोळ आनी घटाय तांकां लाभय. तांकां संतोश भरीत कर. तांची जिवीत फळां भरीत कर. जो जियेताय न्हू रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. काळी त्या गांवची जिणी दिल्यांची स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या.
मोगाची उड्या बनाची बेटोच्या कायल्या सर्वेस पोरा कमी त्यागाची जिनी देण्याची स्वीकार करांका भुरग्यां तुझ्या ये बापा गे बंधू गे बाय दे बापा बोलून क्रिस्ता मसारता मोलादी दिरवेन तुझ्या आशीर्वादान जीवन विस्फोटत्या बावरान उरेले तोडे दुबल्या डप्प्यामध्ये वाटून घेता पावण्यानो म्हजें तुमचें हें बलिदान सर्वदुदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनातले महिमेत आमच्या आणि अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घे. प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका बडयताव ही देणी दयाळायेन तूं मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें हॉबीन आनी जविटाकास एकठायल्याय तर तूं तांचो करो बापूय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली मायपाचान सांबाळ हे मी मागतां तुझ्या पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वद्विधर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीती सोने आमच्या फायद्याचो. तुझ्या देवपणात जेजू सवे मनशांक वांटो दिवंक केवसिलें तोवे आनी तांकां करून जेजू संगती तुझ्या महिमेची दायजी सर्गे. देखून जेजूच्या मरणान जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुझ्या परजे लागीं स्थापलय तकच्या काळा काळी. उतरावरती येवजण ही तुझ्या मोगाची त्यास तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सफळकुणा जावन आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुझ्या येवजणे सोमकां वगडास येता आनी तुझ्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुता भक्तां संगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. Seguir tu caché.
जय जय बोल सर्गे तुका जय बोल सर्गे तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें तिथावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एका आशा परजा तूं समयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें रोवतले, हें म्हज्या उगडासा करात. Bavarta so gut pergetuya. तुमच्या कुरसा आणि भव्य जीवन पोनावर तुवे आमकां जोडला सोमिया संसाराच्या सोडवंदारा आमची सडवक जय क्रिस्ताचे जय. बापा, आमच्या सोडवणे बसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो, ताच्या अनंबरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार सोडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी कळसान हें जिवीत आनी पवित्र बन दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाका जोडल्या, तिस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिशेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरें आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. बापा, तुका भेटलेले सासणेक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकां मोरयेच्या तुज्या भाग्यवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडिल्ल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळचो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मनेरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडलेले घेतलेले सगळे पुर्जे सांगाती ह्या संवसारान वाटसरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुज्या उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांची पडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावां भयणीक आनी तुजे इश्टागातींत ह्या संवसाराक अंतरल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. व्हंकले न्हवऱ्या बसत पवित्र सभाक विशेष मागणें आसा करता. हें मागता आसतना व्हंकले न्हवऱ्यान दिमी गेलची. आमी तांचे बसत मौनपणी मागचें. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या स्वर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसाराक पंथाक पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. ख्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावताच तोच भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर हॉविन आनी जोविटा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आस्ते भितर सरल्यांत तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेका दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे जोविटाक तुज्या सुबाम देण्याने बर पत्नीचे आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुता हॉबिनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय जावन आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अतिरिक्तात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय रास करताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोब्यासूं एकामेकाक शांती दिव्या. देवाची शैली संसाराची पाप करते आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळयात, स्वामी जेजू क्रिस्त आज हॉबिन आनी जोविटाक लग्ना बेसांत एक केल्लो आमचो देव ताच्या जेवणाक आयिल्लीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Sintos pela calça, Jesus tu yetai mon, dirbolya bidangya, rastum kartai mono. Sintos pela
रास्तून करताय मोनो तू ये बेगी मुंड्या रूपाये आसा तुका राखून तू ये बेगी मुंड्या रूपाये आसा तुका जेसू तू ये काळजान मोच्या अद्वैता सेवच्या तुका दादोशी कर जीवनान तुझ्या जीवन सदा जाय तू म्हाका कलवारीच्या तुझी वारो मुझ्या पत्ता काती मेलोय कुसांभर प्रार्थुयो सर्गेंच्या बापा हवीन आणि जविटा ह्या तुझ्या पुताने तुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला ह्या दोगांय देण्या बस तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुझ्या लागीं मागताव लग्न संस्कारान एक जाल्ली ही आमची भाव भयण सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना अभ्यासांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात मोगाच्या जितन हॉविन ताका 2 नांवां आनी जविटा आज लग्नाचो साक्रामेंट तुमी येदोळ स्विकार केला हांगा सुबेगार पद आयवन रोड्रिगस पद आल्बर्ट पद सिरिल तुमचे आवय बापाय सैरी दैरी मोगाचे सगळ्यांच्या नांवान तुमकां लग्नाचे हार्दिक उल्हास पाठयता तसो देव आज तुमकां सांगाता हाडिल्लो सांगाता दवरून दी मोगान विश्वासान पदराबान 4 पॉयंट्स दिल्यात त्या पॉयंट्स सांगाता तुमी जियोंक देव तुमकां फाव करून दे म्हणलें आमचें मागणें आज सांगातास तुमच्या आवय बापायक उल्हास पडयता हेरल्ड आनी जेसिंता तशेंच जविटाची मामी शालेट आनी जॉसी तांकांय उल्हास पडयता बरो जावय तुमकां मेळ्ळा आनी बरें सुनबाय तुमच्या घरांत आज येता तुमकांय उल्हास पडयता मोगान ती सांबाळटली आज हो लग्ना साक्रामेंताक हांगासर आमी पवित्र सभेचे अधिकृत मिनिस्टर जावन आसात आमचो विगार फादर आयवन रोड्रिगस फाटल्या 6 वर्सां जावन तांची कळमेत नटलेली हांगासर सेवा मस्त वावर दिला वावर देत आसा आनी हे सगळे आज आमकां मांडावळ केल्या इगर्जेंतली जावं दी आनी सगळी हॉलांतली ती पुरा तांच्या आशिर्वादान जाल्या तुमच्या हवेन आनी जविटाच्या नांवान तशें ह्या दोगांय व्हंकले न्हवऱ्यांच्या आवय बापायच्या नांवान फादर आयवनाक देव बरें करूं म्हणटा ताळयो तांकां दिया आनी म्हाका 2 राती तांणी सुदारशिलां आमी खंय गेल्यार इगर्जेंत रावची आमची एक ओडणी देखून बरें करून सुदारशिलां बरें रूम म्हाका वदकसून दिलां आनी सगळी जतन घेवन गेले हांगा बोटलेर आनी कोण दिनात तांणीच दोग पाद्र्या बसत तांणीच रांदचें आनी कोणें हाडून दिल्यार तें सांगतात आनी समचें वस्तू संतोशान आसतात दोगी पाद्र्या तांकां दोगांयकी फादर अमित
हांगासर भविष्या दुसऱ्या कारणान तर तो हांगासर ना तांकां दोगांयकी देव बरें करूं. तशेंच फादर आल्बर्ट क्रास्ता प्रस्तुत पियूस नगर फिरगे सोविगार म्हजो फर्स्ट कझिन तांणी अपूर्वसो संदेश हांगासर दिला. देवाचें उदार मोडून दिला. व्हंकले न्हवऱ्यांक बरो संदेश दिला. तांकांय तितले पयसतान आयल्यात तांकांय देव बरें करूं. आनी फादर सिरिल लसरादो कुटुंबाचो आनी एक सैरो आज आमचे संगता मेळोन तांणी मागलां तांकांय देव बरें करूं. निमाणे बेसवा खातीर आयतीन सावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर पदोदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मळ. आमेन. देवाचो एकलो सुपूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दीव. आमेन. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आमेन. आनी सर पदोदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्मेचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांचो. आमेन. वचून येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोग हो केदीस वर्णूंक नोजो दादल्या आनी स्त्रिये मोगलो. सांगाल तांचो देवान फावो केलो एकामेकाक तांणी दिवचो. सैरेक सोडलो तांचे मोदी जाल्यो आखेर पोरयान तांणी पाळचो. लग्ना संस्कार पोवे सभेन दिलो कुर्पेन तांकां सदां भरचो. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना मोरा पोरयान देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसान एकवट मोरा पोरयान. मोगाळ पुत्रा सोवे आंवार मोली आशीर्वाद दीव आमकां. मोग हो केदीस वर्णूंक नोजो दादल्या आनी स्त्रिये मोगलो. सांगात तांचो देवान फावो केल्लो एकामेकाक तांणी दिवचो. सैरीक सोडलो तांचे मोदे जाल्लो आखेर पोरयान तांणी पाळचो. लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिल्लो कुर्पेन तांकां सदां भरचो. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना.
कुटुंबाच्या ससायेक उलो मारा सर्व काळार बागेवंत कुटुंबाक आनंदी आसनाक जिणेन तुमच्या या